डिजिटल नगरपालिकेन आणि BMCचो आणि नगरपालिकेचो म्हणून हांव असले एका मुद्दम धांवून येयला हें करपाक म्हणजे हांव झाडां अशें म्हणून हांव आमच्या कितें केल्लें एक हायवे केलो सराक बी खबर आसा तेन्ना आनी फुटपाथ केली पेवर्स घातले जिवाक बरें दिसलें की फुटपाथ लोक म्हणाले पळय पेवर्स घातल्या पूण 14 आंबे घोटां कापली म्हणजे म्हाका आतां ते पिकास नव्हता म्हणजे विकास म्हणटा ते हां तुमी जर केन्नाय जर खंय गेली आनी वच आसा जाल्यार झाडां कोणा गाडी लावप म्हणजे गरज पडटा तेन्ना झाड आनी हरशीं आमकां झाडां नाका झाडां कटींग करता म्हण हांव आतां बायोडायवर्सिटीक मदत कशी करतलो म्हणजे कितें वाचोवपाक जाय कितें तरी करूंक जाय न्हू योगदान दिवंक जाय म्हण हांवें नगरपालिकेन नगराध्यक्ष जाल्या उपरांत पयलीं कितें केलें की पयलीं हें बुके सिस्टम जी दिवपाची ती बंद केली कोण येयल्यार झाड दिवप म्हणजे तुम्ही कितें करता बुके दिता बुके गोंयचो